हॅलो एवरीवन, हांवें केले मिरचीचे भजी. सो तेका पयलीं मिरची हांवें स्विगी केल्ले आनी तेजे नंतर मागीर हांवें बरें वॉश करून घेतले तेका. आनी हांवें कुछ अलग टायप केल्ले बिकॉज हेका भितर बटाट्याचे हांवें फिलींग केल्ले. सो बटाटो उकडून तेका कोरिएंडर घातिले आनी सॉल्ट घातले आनी कांदो बारीक कट करून घेतिले. तेतूंत मागीर घातले चाट मसाला आनी इल्लो सॉल्ट आनी घातले हांवें जिरा पावडर आनी मिरची पावडर घालनाकात बिकॉज मिरचीनी तिखट उरता आनी हांवें मिरची पावडर घातिले. आनी मिरची एक सांगता तुमकां, म्हाका मागीर कळ्ळें की मिरची बरी जाल्ली हांवें केल्ले बट ते खूब थीक जाल्ली थोडीशी, पण शिताबर चलून वयता तें. आनी न्ही पण मागीर म्हाका कळ्ळें मिरची पयल्या मीठ लावन दवरची उरता. ओके, सो हांव तुमकां सांगता मीठ लावन दवरा मिरची पयल्या, जर खूब तिखट नाका जाल्यार. मागीर मिरची अशें करून मदींच्यान चीन घेतले आनी तेका भितरले पुरा तेगे बी काडले आनी हे जे बटाटाचे केल्ले न्ही तेका भितर स्टफींग केलें. आनी मागीर हांवें ते बेसनाचे गोळ तयार केले. सो हेतू घातले हळद, अजवायन आनी सॉल्ट आनी इल्लोसो सोडा घातिले आनी ते बरें तशें थोडे जाड आनी रव घातले आनी थोडेशे जाड फेटून घेतले आनी मागीर तेळा सोडले. पण टेस्ट बरो जाल्लो, पण इल्लीशी थीक जाल्ले. हे पळयापट क्रिस्पी जाल्ले. इट वॉज रियली व्हेरी टेस्टी टू. आनी उरिल्ले बटाट्याचे मिश्रणाचे हांवें केले बटाटा वडा.